नमस्कार, आम्ही आसात सांगे पोलीस स्टेशनाचेर आणि सकाळी सांगे पुलिसांनी एक कारवाई करून साधारण 10 करोडाचे जे बंदी आसा व्हेल माशाची उलटी हांगा जप्त केल्ले आसा। ताचे जालें की पुलिसांक मेळ्ळे म्हायती प्रमाण आयज जो पेप्सी प्लांट आसा सांग्यार त्या पेप्सी प्लांटा कडेन कोण तरी व्हेल माशाची उलटी घेवन येवपाची आसा अशें दिसून तांकां एक म्हायती मेळ्ळी आणि त्याच म्हायतीच्या आधाराचेर जे पुलिसांनी सांपळो रचलो आणि थंय 10 जाण गोंयचे आनी एक आवटसायडर म्हळ्यार महाराष्ट्राचो हे 3 जाणांक अटक करून तांचे कडल्यान साधारण 5.5 किलो व्हेल माशाची उलटी ताची आयज मार्केट रेटीन सद्या 10 कोटी रेट आसा। आता जे विकपी आशिल्ले तांकां हातूंत भितर कांयच म्हायती नाशिल्ली। तांकां अशें कितें तरी खबर आशिल्लें की हे माशाची उलटी आसा साधारण तांकां 2 लाख मेळपाक शकतात आनी जो कोण ती उलटी घेवन आयिल्लो हांगाचे विकपा खातीर तो सुशेगाद आपले एक मोटरसायकलीचेर घेवन ती आयिल्ली। पूण जेन्ना तांकां कळ्ळें की तांचे रेट पडले आनी हे रेटी नंतर तांकां कळ्ळें की जे व्हेल माशाची जी उलटी आसा तेजी करोडाचे घरां हे विकले वतात। तेन्ना तांचे कपलार तांच्यांनी हात मारलो आनी तांच्यांनीच म्हणलें की आमकां हें कांयच खबर नाशिल्लें, आमकां खंयच्यान तरी मेळ्ळें आनी आमकां कितें तरी मेळटलें हे उद्देशान आमी ते विकपा आयले म्हणून। पूण जेन्ना हे करोडाचे घरां वता म्हणून कळटा तेन्ना तांच्यांनी खरेंच कपलार हात मारलो। ही कारवाई जे सांग्याचे पुलीस इन्स्पेक्टर आसा जे नविनीत रुजू जाल्ले आसा जितेंद्र नायक तांच्या मार्गदर्शना खाली जाल्ले आसा आनी मुखार आतां तांकां कोर्टान प्रोड्यूस करतले अशें जितेंद्र नायक हांणी सांगलां।